बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. दार तुझ्या आत्म्याक आणि सगळे नवे जावन येतले आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. Amen. दुखेचें विधान. म्हज्या देवा हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पात येतां, सर्वय वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजांत हांव दूख धरतां. म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या आयुधना पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारान जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरी कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गारीक मागणी. सायबिनीक तुज्या आसऱ्या खाल आमी रिक्तांव ये भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा तूं करिनाका आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्व विघ्नांतली ही आनंदवती आनी भाग्यवंती अंकारी. शाश्वत आदाराचे माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगान माये म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताणल्यांनी. मोगान माये म्हाका मदत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच उठोवंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बुलवण्यांक, खोट्या इस्तांक, पजल्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांच्या कडसून पयस रावंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुम्यांचो साक्रमेंत घेवंक, क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. कश्टां उपरांत मदें सोंसणीकायेन देवाच्या कुशेर राज्य जावंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगान माये म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावण जावंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आळाशिरो मागोवंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. येरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरता तें घडयेर. मोगान माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यंत हांवें निमणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बासायलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी काकुटसरा देवा जाणें मनशा कोळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय अवकार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्या पुताची दी आमी तुका प्रार्थनांव. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो आसो वांटूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. अर्घ आनी आंगवण्यो.
अर्गां दिता एक व्यक्ती जायत्या वर्सां उपरांत भुरग्यांचे देणे मेळ्ळ्याक एक बरो प्रपोजल आयल्या पासत देवाक अर्गां एका वर्सा उपरांत एका व्यक्तीक काम मेळना त्या देखून देवाक अर्गां दितात. जायते जाण कोविड-19 तांकां सुटका मेळ्ळ्याक एक मॅसीव हार्ट अटॅक पासून एकल्याक देवान वाचयलां. सायबीण मांयच्या मध्यस्थीन देवाक अर्गां दिता. सक्सेसफूल ऑपरेशना पासत देवाक अर्गां. परत्यान एक फावटी घरी पाटी व्हरूंक अवकाश मेळ्ळ्याक देवाक अर्गां. तशेंच एग्जामींत पास जाल्ल्या पासत आनी बरे रिजल्ट्स मेळ्ळ्या पासत अर्गां. भुरग्याची डिलिव्हरी बरे भाशेन जाल्ल्याक अर्गां दिता. एक व्यक्तीक ताका UK वचूंक बरे भाशेन जाल्ल्याक देवाक अर्गां. परत्यान एक फावटी बँकेंत जॉब मेळ्ळ्या पासत काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां. एका वर्सान जावन जायत्या टिचऱ्यांक सॅलरी मेळना पाग मेळ्ळो ना पूण आतां तांकां मेळ्ळा त्या देखून ती अर्गां दितात. आंगवण्यो कोविड-19 पासून सुटका मेळच्याक जायते जाणांनी आंगोन गेल्या. कॅटरॅक्ट ऑपरेशन आसा तें ऑपरेशन बऱ्या भाशेन जावच्याक एकलें भुरगें वेंटिलेटरार आसा तें वेंटिलेटरान पयसून ताका आदली भलायकी मेळच्या पासत आमी मागुया. BScचे फायनल एग्जामींत बरे मार्क्स घेवन पास जावच्या खातीर एक विनंती आयल्या. भुरग्यांच्या देण्या पासत जायत्या जाणांनी विनंती केल्या. काजाराचें बरें प्रपोजल येवन दी म्हूण एकल्यान विनंती केल्या. कोर्टींत आसलेले मॅटर बेगीनच सेटल जावन दी म्हूण विनंती आसा. मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट्स बऱ्या भाशेन येवच्या खातीर जायत्या जाणांनी मागलां. ICUंत एकलें भुरगें आसा मरणाच्या तणयेर आसा तर बेगीनच ताका आदली भलायकी मेळच्या पासत आमी मागुया. सगळें कुटुंब सांगाता येवन सांगाता रावंक म्हूण एका कुटुंबान आशेलां. एकलो युवक आसा तो चड आनी चड दर्क येतात आनी तेच्यो संवयी बरी नात तर ह्या संवयी पासून ताका पयस रावच्या खातीर आमी मागुया. एकल्याचें धूव घर सोडून गेलां तर परत्यान एक फावटी बऱ्या भाशेन घरा येवन दी म्हूण आमी मागुया. कॅनडा USA आनी ऑस्ट्रेलिया पासत विजा मेळच्याक जायत्या जाणांनी आंगवण केल्या. लंग्स इन्फेक्शन आसा एकल्याक ताका सुटका मेळच्या पासत आमी मागुया. बेगीनच बरें एक काम मेळच्या पासत जायत्या जाणांनी विनंती केल्या. वर्टिगो, हाय ब्लड प्रेशर, हायपरटेन्शन हेंतू सर्वान तावन सुटका मेळच्या पासत आनी तांकां आदली भलायकी मेळच्या पासत आमी मागुया. एकल्याची किडनी डॅमेज जाल्या ताका लंग इन्फेक्शन आनी निमोनिया जाल्या ताच्या पासतीच मागुया. ह्या सुमारांत एक व्यक्ती ब्रेस्ट सर्जरीचें ऑपरेशन करूंक वता तर ऑपरेशन बऱ्या भाशेन जावच्या खातीर मागुया. आनी एक स्त्री ताका ब्रेन कॅन्सर जाला तर तिच्या पासत आमी मागुया. फायब्रॉइड्स आसात युट्रसान ते बेगीनच नुपण जावच्या खातीर मागुया. एकल्याच्या तोंडाक धवे पॅचीस आयल्यात तर तांकां ही खातीची पिडा जावन ताका पयस करया म्हूण जेजू लागीं ती विनंती करतात. सायबीण मांय कडेन आदार मागतात. आनी तशेंच मेंटल प्रॉब्लम्स आसात जायत्या जाणांक एग्जायटी डिप्रेशन जायते जाण वेतात तांच्या पासत मागुया. आनी ह्या हप्त्या मदें मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी मागुया सगळ्यांक ह्या पॅन्डमिकांतून सुटका मेळच्याक आनी बेगीनच्या बेगीन सगळ्यांक आदली भलायकी मेळच्या पासत मागुया. ह्या मनांत कोणाचें ऑपरेशनांनी आसात ती ऑपरेशनां सगळीं यशस्वी जावच्या खातीर आमी सायबीण मांय कडेन तिजो आदार घेवन सुम्या जेजू क्रिस्ता कडेन आमची मागणी दवरया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माळे पळय म्हाका एका निर्भाग पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास.
एकाकुतीचे माये चुरचुरे कर मुजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पात जालेली आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो साकर बसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गान देवा दितां देलो देखून म्हाका ताच्या काकृतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशी हांव सत म्हणटा म्हज्या सासणाच्या सर्वसावांची जायत्या फावटी आदी निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुज्या मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवण जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो ओतमो हो तर वो उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी परतून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदीक करूंक एमकोंडाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ये माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमानवर कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुजे आतां आसा वस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमानवर कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमानवर कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मारये आदार दी दुडस्ट्रांक सांपडलेल्यांक मजत कर वस्कोत काळजांच्यांक माग परचे पासून जासरादी देवाच्या मिनळ्यांची विनोद कर सगळ्यांक देवाक पेटयलेल्या वस्त्रां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आशिरो तुका केल्यार आमचो आसरो ये सायबिनी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या ओ चाबाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तुज्या मायपणां चालू शिरो भोगूंक फावूंक सदां काळ फळ तुजें सोडून विसो तूं जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन Pasun, sorgani tu, Jesu. Pois mon corpa morcor oriam, gine costoriam. Por mai ustorata, or sola moi necha, sambal muso. Soplaj tamboj nako Solgi sasnam uzmowani Olot pasolaka क्रिस्ता सोय म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो हो काळ जावन आसा जायतो भिरांतीचो काळ सगळे लोक भिरांतीन जियेतात आनी भियेन रावतात कित्याक की सेकेंड वेव जे म्हणटा हातूंत जायते जाण मरण पावल्यात आमच्या ह्या डायसिजान जायते 15-20 लोक गेले आता 1 दिन वर्सान देवादीन जाल्यात माद्र्यो गेल्यात तशें आमी पळयता जायती मरणां गेल्या त्या 4-5 म्हयन्यांत वाडल्यात
आनी हें सगळें पळयता आसतना मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमकां भिरांत सुट्टा, आमकां भिरांत दिसता. कित्याक आमचो फुडार कितें आनी मुखार कितें जातलें, म्हज्या भुरग्यांक कशें शिकप जावचें, कितें करतलीं म्हजीं भुरगीं, कशें जियेतलीं. आनी आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना आतांच इतलें दुयेंस आमी जाल्यांत आनी इतलो खर्च आमी गेला, तर परत्यान एक पटी झिरो जावन सुरू करचें पडलें. आमकां आमचें जिवीत कशे भाशेन फुडें आमकां कितें आसतलें म्हूण एक मोतीक चिन्नां येतात. आनी हे सगळें चिन्नां मोगाच्या भावांनी भयणीनो आसतना थोडे फाटी आमी चिंता की जेजू आमकां कितें मदत करता. सायबीन माय खंय आसा, आमी इतली मागणी करता पूण आमचो विश्वास आमी प्रगट करता पूण देव आमकां आयकना म्हूण आमकां भोगता. अशा वेळार मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी चड आनी चड आदार घेवंक जाय, विश्वास आनी चड घट करूंक जाय. एक ल्हानशें दुश्टांत तुमकां सांगता. ही घडणी एकलो धनी आपल्या पुताक घेवन अशेंच भायर गेलो जंगलांत ताका व्हरूंक दाखोवंक की जंगल कितलें व्हडलें आसता, जंगलांत कितें कितें आसता त्या रानांत. आनी तो जीपार बसून वता आसतना हो भुरगो खुशालभुरीत जालो. 12 वर्सांचो भुरगो आपल्या पापा सांगाता गाडयेर बसून गेलो. पूण जंगलाच्या भितर सरचेंच पयलें जोर पावस आनी वादळ आयलें आनी एक झाड पडलें. वाट बंद जाली, मुखार वचूंक जावना. भुरग्याक निराशपण भोगलें. पापा आतां आमी कितें करचें म्हूण तो सांगूंक लागलो. पापान ताका विचारलें, तुज्या वरवीं कितें करूंक जाता, हांवें फुडें वचूंक जाय या आमी फाटीं येवं. तर भुरगो म्हणलो, ना पापा आमी मुखार या, हांव तें झाड काडटां. तो जिपार दोन सकयल देंवलो आनी ताणें झाड उखलूंक प्रयत्न केले. जायते परिश्रम केल्या उपरांत तो थकलो, परत आयलो आनी ताच्या बापाक सांगलें ताणें, म्हज्या वरवीं जायना हें झाड काडूंक, आमी परत घरा वचया. ताच्या पांयान ताका म्हळें, कित्याक भियेताय, आनी हें घे म्हजे कडेन एक पारय आसा, ती पारय घाल आनी चोय मातसो, तें झाड तुका काडूंक जातलें. गेलो, देंवलो, परत आनी 15 मिनटां ताणें वावंट घेतली आनी वावंट काडली. तरी ताका कांयच समाधान मेळोंक ना, झाड इशिल्लें तिशिल्लें जावं ना. परत फाटीं आयलो, म्हणूंक लागलो, पळय पापा हांव आतां अर्दे वरा बसर हांव काम करीत आसा, पूण हें झाड म्हज्या वरवीं हालोवंक जायना, आमी परत फाटीं या, घरा या. तें पांय ताका पळोवन म्हळें, तुवें सगळें प्रयत्न केलें. तो म्हणूंक लागलो, वय म्हज्या वरवीं जायना हें झाड काडूंक. ताच्या पांयान म्हळें, तुजे प्रयत्न तुवें केले, पूण हांव तुजें सांगता आसतना तुवें म्हाका विचारूंक कित्याक नाय, तुवें म्हजो आदार कित्याक घेवंक नाय. चल आमी दोगांय तें झाड काडचें, लोटून काडूंक प्रयत्न करया. आनी पांयेन ताणें दोगांयनी तें झाड सायडीक घातलें आनी तो रस्तो क्लियर जालो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जायत पटी जेन्ना आमी भिरांतेन आसता, जेन्ना आमच्या वयर आनवार येता, आमी एकलेंच झुजूंक प्रयत्न करता. आमी सगळीं तयार जाता, वय आमी पळया कितें करूंक जाता तें. पूण आमी तातूंत थकता, निराश जाता, कित्याक आमकां यश मेळना, तातूंत आमकां कांयच फायदो जायना. आनी देवाक म्हणटा आमी कितलें हें केल्यार म्हाका म्हज्या वरवीं जायना. पूण आमी त्या वेळार देवाचो आदार मागिना. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हें घडीत आमकां सांगून दिता, एक हांवें प्रयत्न करूं जाय. कितलेंय आकांत आयल्यार, कितलेंय प्रॉब्लम म्हज्या जिवितांत आयल्यार हांवें झुजोंक जाय, फाटीं सरोंक नजो. पूण हांवें एकल्यानूच न्हय, हांवें देवाचो आदार घेवंक जाय. आनी थोड्यांक देवाचो आदार
घेनासतना म्हज्या वरवीं जाता म्हणून तें घमंड आसता. म्हज्या वरवीं करूंक साध्य आसा, हांव दाखयतलों हें करूंक जाता म्हज्या वरवीं. आनी त्या घमंडा वरवीं मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमकां आदार मेळना देवाचो. कित्याक मनीस म्हणटा म्हज्या वरवीं करूंक साध्य आसा, पूण सकत कोण दितलो. जो पर्यंत देव म्हाका सकत दिना जाल्यार म्हज्या कडेन कांयच सकत ना. ही सकत म्हज्या गिन्यान सगळें देवाचें देण जावन आसा आनी देवाच्या देण्या वरवींच हांव फुडें सरतां. पूण जर मनीस चिंता म्हज्या वरवीं सगळें करूंक साध्य आसा, म्हाका देवाची गरज ना, असलो मनीस आपल्या जिवितांत निश्फळ जातलो. ताका सक्सेस मेळचो ना, यश मेळचें ना. कित्याक तो चिंता म्हज्या वरवींच सगळें जातलें. दुसरो मनीस चिंता म्हाका यश करची, म्हाका काम करची गरज ना, म्हाका परिश्रम करची गरज ना, म्हाका यश अशेंच मेळटलें कित्याक म्हजो विश्वास देवाचेर आसा. म्हणून तो फकत कांय काम करनासतना फकत देवाचेर विश्वास दवरता, मागणी करता. असलो मनीस आळशी जावन आसा. त्या मनशाक एक दाडा यश मेळचें ना. कित्याक तो सकट देवाच्या हातीन दिता आनी आपूण प्रयत्न करना. आमच्या जिवितांत जर मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमकां यश मेळूंक जाय आसल्यार, आमचें कार्य साध्य जावंक जाय आसल्यार आमी दोन चीज आमकां करूंक पडटा. एक, देवाचेर आमचो पूर्ण विश्वास आनी म्हजें कार्य. हें दोनी आसल्यार आमकां फुडें वचूंक साध्य जाता. देवाचेर विश्वास म्हजो आसा, हांव देवा लागीं मागतां म्हाका सकत दिवच्याक आनी हांव प्रयत्न करतां. म्हज्या वरवीं कितलें जाता तें हांव जर प्रयत्न करता जाल्यार म्हजें प्रयत्न आनी देवाचो आदार आमकां मेळटा. तितलेंच न्हय, सायबीण मायेचेर म्हजो विश्वास आयल्यार सायबीण माये म्हज्या पासत विनती करतली, मध्यस्थी करतली आनी तिचोय आदार आमकां मेळटलो. तर आमकां त्या गायंचो मोगाच्या भावांनी भयणींनो आमी सकट सांगाता मेळोवन कार्य करूंक जाता. मनीस आपल्या घमंडा वरवीं कार्य करता तो पडटा. जो कोण देवाचेरच फकत सोंड दिता ताका यश मेळना. पूण जो मनीस देवाचेर विश्वास दवरून आपलो विश्वास प्रकट करता आनी परिश्रम करता ताका जिवितांत सक्सेस मेळटा, ताका जिवितांत घटाय मेळटा, सकत मेळटा आनी ताका खंय वचोंक जाय थंय तो वचून पावता. आज मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी मागणी करया खेरीत भाशेन. हें पॅन्डेमीक तर आमकां सुटका मेळच्या पासत जर आमी प्रयत्न करिना जाल्यार आमकां यश मेळचें ना. जर फकत देवा कडेन सोंड दिल्यार आमच्या वरवीं जावचें ना. देवा कडेन आमी खेरीत भशेन मागूंक जाय आनी आमच्या वरवीं कितलें जाता तितलें आमी प्रयत्न करूंक जाय. मागुया आमकां मेळच्याक तो विश्वास देवा कडेन आनी मागुया देवान आमकां सकत मेळच्याक भिरांतीन न्हय पूण विश्वासान फुडें सरूंक. आमेन. ये भोव कोणवाले अंकवार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवाशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे अंकवारीचे अंकवारी माये म्हजे, तुजें सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपुर्व करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एकाकूच सरा सोम्या जेजू क्रिस्ता गणीत नासलेल्या काकृतीन आनी शेवत नासलेल्या मोगान अजपाच्या रावयल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संप पर्यंत.
तुज्या दुळोप दोयाळपणान आमचे मोती गिन्याना वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट सांगूंक शिकय आनी तुज्या तर बळान सगळ्या कोनिस्तांतांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोम्या म्हजे मागणें आयक. आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं सोमी आसूं तुमचें थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंदवत आदारान भाग्यवंती सदांच आमकां मोरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या खंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाच्या दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या मदें आसूंक तुमकां राखूंक तुमच्या विशीं तुमकां बाळगूंक तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जी येता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनाक. आमेन. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी वयर तुमचेर दिवंक आनी सदां काळ तोगोंक. आमेन. Moi powieci kartał, duporwiacia dolioni, Olesa swoda daraczy mai, sorportucia paja lagi, tudzie wejmin balon tu so, Olong tuja sudu kancu, Credo santos coldu tuji, Mai tu castel pavel. Media voltea sacramenta, Sorbon namaskar koya, Prapornya dadlache bodle, Novyarite adarya, Oskot visvyankadar divcha, Kavartan sotmanuya, Soše papa, toše puta, Unudani stutiza, Naman vurnok pudvitrata, Fakon kazaldivna, Bogaj palnuk sanje pelja, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया. हे देवा ह्या अजपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुज्या सोडणीचो फळ तूं जो जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासना. आमेन.
भाग्यवंत वाकाण्यो, सदोय जावं देव, सदोय जावं ताचें पवित्र नांव, सदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावं जेजूचें नांव, सदोय जावं ताचें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावं ताचें भोव आमोलीक रोगत, सदोय जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रमेंतान, सदोय जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदोय जावं देवाची व्हड माये भोव भाग्यवंत मारी, सदोय जावं तिजें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदोय जावं तिजें अनोद्वंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदोय जावं भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मल पोती, सदोय जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थंय. My bogar masunduri adanata wadagi kota vir vichitangwari pau mai pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami mari pau duki kotini pidastan polvoriani falya bistan Jerusalem bolai din sontos portu mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami yagni kot pau maghituina pagsay paglas murtian amitan chikol kung kahit lang sangating suki sorka mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami mari pau angkat nastolia amchikay sa angela tangkay tuja de malasya barasambay by vitutya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.